21 जुलै 2016 गोवा कोस्टल झोन मॅनेजमेंट अथॉरिटीन आदेशान कर्लीज नाईट क्लब बार आणि रेस्टॉरंट मोडपाचो आदेश दिल्लो. हो क्लब सर्वे नंबर 42/10, 42/9, 11, 45/19, 45/41 आसा. 2011च्या CRZ कायदो मोडून क्लब बांदला म्हूण GCZMA दिले. 2016तल्या GCZMAच्या आदेशाप्रमाण नाईट क्लब बाराच्यो सगळ्यो वेवसायीक ॲक्टिव्हिटी बंद. एडविन नुनेस आणि लिनेट नुनेस चलयता क्लब 30 दिसां भितर एक्सायज लायसन रद्द करचे. लायटीच्या खात्यान लायटीचे कनेक्शन काडचे तशेंच PWDन क्लबाचे उदकाचे कनेक्शन काडचे. क्लब मोडचो आणि सुवात आशिल्ली तशी मूळ स्थितीन हाडची. GCZMAच्या ह्या आदेशाक पात्रांव लिनेट नुनेसान NGTन आव्हान दिले. मात NGTन आदेशान मेतेर जावन न्हयकार दिला. म्हणजे GCZMAची कर्लीज डिमॉलिशनाची ऑर्डर चालीक लावंक NGTन मार्ग मेकळो केला. प्रुडंटा खातीर मुकेश कुमार.